नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत माय मोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. राजकीय फायद्याक लागून स्पेशल वॉर्ड करपाचे मडगांवां यत्न. लोक विरोधाक लागून घेवचे पडले डिलिमिटेशन फाटी. हे लोक जैत म्हणटा सावियो कुतिनो. मोले चेक पोस्टा वयल्या कर्मचाऱ्यांक ना पगार. असेंब्ली अधिकारात पेमेंट ना जाल्यार अधिवेशनात काडटा उजरावन. विजय सरदेसायाचो ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टराक अल्टिमेटम. कोलवाळकारांकय वाडीव वीज बिलांचो शॉक. अतिरिक्त चार्ज करात माफ ना जाल्यार वयतले कंज्युमर्स कोर्टात. कोलवाळकारांची वीज विभागाक शिटकावणी. आणि आता खबरो विस्तारान. पब्लिकेचो विरोध आनी फॉर्मल ऑब्जेक्शनाक लागून सरकाराचेर मडगांव पालिकेच्या वादग्रस्त वॉर्ड डिलिमिटेशनाचो प्रोसेस रद्द करपाची नामुष्की येयली. मडगांव ब्लॉक काँग्रेसीचो निमंत्रक सावियो कुतिनोन सांगलें. मडगांव काँग्रेस ब्लॉकाचो निमंत्रक आनी मडगांव पालिकेचो आदलो नगराध्यक्ष ह्या नात्यान येवपी पालिका वेंचणूक प्रक्रिया, वॉर्ड बाउंड्रीज, वोटर्स लिस्ट आनी एकूण पालिका वेंचणुकेचे तयारेचेरच सावियो कुतिनो आक्रमक जालो. वॉर्डांचे डिलिमिटेशन म्हटल्यार पॅचवर्क डिलिमिटेशन अशें ताणें म्हटलां. राजकीय फायद्याक लागून स्पेशल वॉर्ड तयार करपाचो यत्न चलयल्लो, पूण लोक विरोधाक लागून शेवटाक सरकाराक डिलिमिटेशन फाटी घेवचें पडलें. हें लोकांचें जैत सावियोन म्हटलां. हाऊस नंबर आहा आनी एरिया आहा तेच नोटिफाय केल्ले, पूण खंयच्या वॉर्डान कितले वोटर आसतले ते कांयच दिवना. टोटल 178 म्युनिसिपल वॉर्ड्स इन ऑल द 11 म्युनिसिपल काउन्सिल्स आसा आनी एक वॉर्डान सुद्दां ते सांगूना उमके वोटर त्या वॉर्डान आसतात म्हणून. हाऊ कॅन यू डिलिमिनेट अ वॉर्ड विदाउट टेलिंग हाऊ मेनी वोटर्स आर देयर इन दॅट वॉर्ड. हो पयसो मेजर फ्लॉ ह्या नोटिफिकेशनान. सो हे हांव पॉयंट आउट केल्लें आहा आनी हाजेर आमी ऑब्जेक्शन मांडिल्लें आसा. कित्याक इधर रिनोटिफाय करपा जाय विथ द नंबर ऑफ वोटर्स. कित्याक इवन फाटले प्रेस कॉन्फरन्सान देखून आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट आनी आलोना MLA कार्लोस बाब एडवोकेट कार्लोस हांणी बी क्लियर पॉयंट आउट केल्लें. फाल्यां सपोज म्हणटा आमकां एक वॉर्डान कितले वोटर आहा तें खबर ना. जेन्ना एक्चुअल इलेक्शन जातले आनी 200-300 वोटर सडनली एड जातले, खंयच्यान एड जाले आनी कशें जालें तें कोणाक कांय खबर आसना. सो द नंबर ऑफ वोटर्स फॉर ईच वॉर्ड delimited has to be there. That is mandatory if you are announcing a delimitation of ward. Secondly, मडगावचे बद्दल आम्ही दिले आहा की पॅचवर्क. आज आख्या गोंयभर लोक मारता रोडाक खड्डे पडला आनी पॅचवर्क करपा जाय म्हणून. हांगा हे डिलिमिटेशन आहा ते पॅचवर्क जाल्ले आहा. एक भाग काडला आनी दुसरे वॉर्डा लायल्ले आसा, मदीं आनी 2 वॉर्ड आसा. असले आमी 3 इन्स्टन्सीस दाखयल्ले आसा मडगांव म्युनिसिपालिटी. एक आझाद नगर म्हणून आसा ऑपोजिट कोंकण रेल्वे स्टेशन. हो पार्ट नंबर 15 मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचो. आनी 24-25 हे पार्ट नंबर आसा ते पेडा आनी हारेला नियरली 1 किलोमीटर अंतर आसा ह्या दोन्ही पार्टांमध्ये. आनी मदले जे भाग आहा ते आनी 2 वॉर्ड आसात. 25-26 पण 2 वॉर्ड आसात. सो हे जॉग्राफिकल डिसकंटिन्युटी हे सामकें सिद्ध जाता. पॅचवर्क केल्लें आसा. हो आज भाग काडून ताका लायल्ले आहा आनी हें करपाक कारण कितें? कित्याक तांकां तांचे कोण वर्कर्स जावं वा तांचे इवन सोयरे हांकां एक सामके सेफ वॉर्ड्स क्रिएट करपा जाय ते खातीर हें पॅचवर्क केल्लें आसा. इन द सेम वे आख्या सायडीन मोती दोंगर आसा. मोती दोंगर सगळ्यांक खबर आहा आतां पार्ट नंबर 2 आनी ताजे उपरांत दुसरे आसा 5 बी आहा ते लागीं. आनी सडनली वॉर्ड पार्ट नंबर 8चो एक सेक्शन आनी पार्ट नंबर 10चो एक सेक्शन हे मोती दोंगराक एड केल्लो आसा. आनी पार्ट नंबर 8 म्हणटा खंय ऑपोजिट आय मीन हांगा पावर हावसा कडेन कुर्तरकर क्लासीक कॉम्प्लेक्स बी आहा ते सायडीन. आनी पार्ट 10 म्हणटा हांगा कितें म्हणटा ते सॉरी पार्ट 10 आसता कुर्तरकर क्लासीक आनी पार्ट 8 आसता ऑपोजिट कोस्ता ग्राउंड. आनी सगळ्यांक खबर आसा कोस्ता ग्राउंड खंय पडटा आनी मोती दोंगर खंय पडटा. पूण पळय कशे भाशेन हें केल्लें आसा. सो हे सगळे पॅचवर्क जे केल्लें आसा हें खंयसरी रॉंग जाल्लें आहा म्हणून आमी ऑब्जेक्शन केल्लें आसा. आनी आमी इवन तांकां प्लॅन सुद्दां दाखयला एक्सप्लेन करता. आज आमी स्टेट कमिशन फॉर स्टेट इलेक्शन कमिशनाक मेळ्ळे आसा आनी ताका प्लॅन सुद्दां दाखोवन आमी दाखयल्लो आसा खंयची एरिया आहा ती.
सो तेणें आमकां सांगलां की आनीकूय एक सामको डिटेल स्केच काडून हाड म्हण सांगला. सो वी वील गिव इट टू हिम सो दॅट दे अंडरस्टँड इट बेटर. सो दीस इज आवर डिमांड. आनी आवर मेन कन्सर्न इज दॅट हांकां इलेक्शन करपा नाका, कित्याक हे इलेक्शन प्रत्येक इलेक्शना भितात ते पोंडा सेम केलें. इलेक्शन करता करता लास्ट दिसाक इलेक्शन कॅन्सल केलें. मोल्या चॅकपोस्टार काम करपी भुरग्यांक फटयल्यात विजय सरदेसायचो आरोप. मंत्री ना म्हणटात पूण दिल्लीच्यान बऱ्योच गजाली ऑपरेट जातात. असेंब्ली आदी मोले चॅकपोस्टा वयल्या भुरग्यांक पगार घातलो ना जाल्यार असेंब्ली धुराई करतलो. विजय सरदेसायन ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टराक सुनायला. आमच्याकडे सिस्टम बी काय ना ते म्हणटाले की ते दिल्लीसून ऑपरेट जाता, पण आता सध्याक ते बंद आसा. गाडयेची डिटेल बी काय ना तेजी. नव्या हायटेक अटल सेतूचे वर्सभरात डांबर कोचप, गोंयभरच्या नाक्यावयली नवी सिग्नलां बंद पडप, चोडण मार्गावयल्यो रो फेरी मोडप, नव्यान बांदलेले सांखो कोसळून पडप अशी अप्रुपां सरकारी कामांनी दिश्टी पडपाक लागल्यात. तितून भर पडल्या ती मोले चेक पोस्टा वयल्या नवे डिजिटल डॉक्युमेंट व्हेरिफिकेशन सिस्टमीची. कितलेशेच म्हयने जाले ती बंद पडल्या. तेका जोडून आनीक एक बातमी म्हटल्यार चेक पोस्टा वयल्या 18 कर्मचाऱ्यांचो पगारय बंद पडला. विजय सरदेसायन ह्या बंद पडलेल्या पगाराक घेवन ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टराक शिटकावणी दिल्या. इलेक्ट्रॉनिक सर्वेलन्स हे गोंयांत खंय 3 एजन्सीज सेपरेटली करतात. हे डायरेक्टरान सांगलें, कुट्टीकरान फोन केल्लो, म्हाका हें खबर नाशिल्लें. एक म्हणल्यार स्मार्ट सिटी, दुसरें म्हणल्यार हें IT कॉर्पोरेशन, आनी तिसरें आमचें तें बेल टॅक्स म्हणून करता पळय, दॅट इज कमींग अंडर PWD. आतां PWD करता, ट्रान्सपोर्टांतल्यान चलन येता कोण करता इन्फॉर्मेशन IT कॉर्पोरेशन, आनी तिसरें म्हणटा तें स्मार्ट सिटी. सो आतां हो जालो एक की बाय 3 डिफरंट एजन्सीज रिक्वायर्ड फॉर द सेम थिंग. मेन इश्यू म्हणटा कितें आहा की स्थानीक लोकांक नोकऱ्यो लायिल्ल्यो पंचायतीन वचून हें पॉप्युलरायज करपाक आनी तांकां फटयल्या. सो हांवें डायरेक्टराक वॉर्न केला की तुजे एजन्सीक सांग आनी तांकां पयशे तांचे फारीक कर. 6 म्हयने सॅलरी उरल्या ती, ना जाल्यार एसेंब्लीचे पयलीं हें जावंक जाय, जाल्यार एसेंब्लीन हो इश्यू जातलो. सो हो म्हजो अल्टिमेटम हांवें सरकाराक दिल्लो आहा. सरकारान हो दवरूचो, कित्याक ना जाल्यार सरकाराक कोण पातयेवचो ना. पंचायतीन येवन तुमी एक नवो सिस्टम पॉप्युलरायज करपाक स्थानीक भुरग्यांक नोकऱ्यो लायतात आनी मागीर तांकां फटयतात. हें असलें हें पयलेंच पळयता हांव. सरकार आसा वो ना सावड्ड्याक हो प्रश्न पडला, पूण सरकाराचे फोन बरे चलतात, पूण अदरवायज लोकां खातीर लोकांचे फायद्यान सरकार दिश्टी पडना खंयच. अशें जर लोकांक भुरग्यांक फटयता जाल्यार आनी उरलें कितें? हें दिल्लीचे ठग पार्टी जाली. तर भायल्यांक कॉन्ट्रॅक्ट दिता आनी आमच्या गांवच्या लोकल भुरग्यांक लोकांक फटयतात मरे, कितें तें? आनी सरकार ओग्गी तोंडात हात घालून पळयता, ताका खबर पसून ना लोकांक फटयल्या म्हणून. हे सगळे भुरगे हांगाचे स्थानीक भुरगे, तांकां पंचायतीन येवन नोकऱ्यो दिल्ल्यो. कितलो पेमेंट उरलो तुमकां? 6 म्हयन्याचो उरला. 6 म्हयन्याचो. कितले 18,000 आमकां. कितले जाण भुरगे आसले टोटल? आमी टोटल 18 जाण आसा. 14 जाण बूम एटेंडंट आनी 4 जाण इलेक्ट्रिशियन आसा. आतां तेन्नाच्यान मशीन हे बंद केन्नाच्यान? आतां म्हयनो जालो सिस्टम बंद आसा. पयलीं कशें जातालें, गाडी केली की गाडयेची टोटल डिटेल येताली, जी एप्रूव आसा आनी डायरेक्ट गेट ओपन जाताली. नाजाल्यार मागीर आमचे ट्राफीक नाजाल्यार RTO आसताले तांकां मागीर ते हे चॅक करताले तेंगे डॉक्युमेंट्स. ओके. आतां ऑटोमॅटीक बंद जाला काय तुमी केला बंद? ना आमच्या कडेन सिस्टम बी काय ना. ते म्हणटाले की ते दिल्लीसून ऑपरेट जाता, पण आता सध्याक ते बंद आसा. गाडयेची डिटेल बी काय ना तेजी. हो प्रॉब्लेम दिल्लीसून खूब ऑपरेट जाता. तेंच म्हणटा हांव ते रिजनल पार्टी ओगीच म्हणटा वोकल फॉर लोकल. दिल्लीच्यान ऑपरेट जाल्ले सिस्टम पसून बंद पडल्या. सरकाराक रेव्हेन्यू लॉस हो लॉस टू द एक्सचेकर अशें पळोवंक गेलें जाल्यार कोण फॉलो करता नॉर्म्स ना आनी फायन घालता आनी सरकार जोडटा. ते सरकाराक जोडपाचेंय ना. डायरेक्टर ट्रान्सपोर्टाक खबर पसून ना हें बंद आहा म्हणून. आणि खूप जण असे डबल आले, डबल चलन येता. चलन डबल इश्यू झाला. वाडीव वीज बिलांचो शॉक कोलवाळकारांकूय बसला. अतिरिक्त चार्ज माफ करात, नाजाल्यार कंझ्युमर कोर्टात वयतले. कोलवाळकारांनी वीज विभागाक शिटकावणी दिल्या. वाढलेल्या बिलांचो शॉक बसलेल्या कोलवळकारांनी वीज विभागाचेर मोर्चा काढून तिडक उक्तायली. अव्वा सव्वा वाडून धाडलेली बिलां हातात घेऊनच लोक गेल्ले. आदल्या सरपंचान सांगलें 10,000 ते 15,000ची बिलां आयल्यात. सामान्यांक ती परवडपा सारकी नात.
चुकीच्या रेडिंगात धाडलेली बिलां फारीक करपा इतली आमची ऐपतय ना. आमदाराक कितें पडलेलें दिसना. मुख्यमंत्र्यान हस्तक्षेप करून उपाय काडचो, नाजाल्यार कंज्युमर्स कोर्टात वयतले. लोकांनी शिटकावणी दिल्या. आयज आमी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट आमचे जे कोलवाचे सज्जनगडान थंयसर आमी विजीट केली आमच्या EE कडेन. ताका सांगपाक कितें ही जी बिलां येयल्या ती फाटल्या 1-2 म्हयन्या पयलीं आमकां एक बील येयल्लें तें अशेंच येयल्लें 16,000 17,000 आमी सगळ्या लोकांक डबल बिलां येयलेली. ती डबल बिलां येयल्या त्या कारणान आमी गरमी बी आमी ओगी रावले. परतून ह्या म्हयन्यान आमकां बील येयलें पण सेम तशेंच येयलें 16,000 आमी सेम लागीं 16,000 15,000 कोणाक 4,000 येयले कोणाक 10,000 येयले. आनी जे आमचे लोक जे आहा ते 10-15,000 लोक 1000 म्हयन्याक जोडपी आहा तांकां जर एक 6,000 7,000 बील येल्यार बाकीच्या भुरग्यांक खातले दितले कितें दितले ते. ताका लागून आमी एका JEक आनी EEक मेळपाक गेल्ले हांगासर. तांकां आमी बरोवन लॅटरूय दिल्लेले आहा जे तुमचे स्लॅब जो आहा तुमी आमकां कितें 2 म्हयन्याचें बील धाडटात. 2 म्हयन्यान बिलान कितें जाता स्लॅब वाडटा. एखादो आतां 500 जर आमचे युनीट जाले जाल्यार एका म्हयन्यान कितले जावंक शकता 250 युनिटाचेर आमकां जर धाडलें जाल्यार आमकां स्लॅब कमी जावन तो बील सारको कमी जाता. हे डायरेक्ट 2-2 म्हयन्याचेर धाडटात आनी तेतून तेंचे फ्युअल चार्जीस म्हणा आनी कितें आहा भरपूर चार्जीस आहा ते आमचे लोक बेर करूंक शकना. जे लोक आमचे गरीब आहा पळय ते करूंक शकना. आमी मागता गव्हर्मेंटा कडेन आतां ह्यो पॉवर मिनिस्टर आहा पळय तो बगारी घाल्ले कितें कर्मां करीत आसता. फाटल्या फावटी तेणीन अशेंच खंय एक इशू केलो लोकांनी रस्त्यार येयले तेन्ना ते कितें तरी पेनाल्टी कमी केली. कोणी केली आमच्या चीफ मिनिस्टरान केली. हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता आमचो CM जो आहा पळय तो हें काम करतलो म्हणून मागता. कित्याक न्हू हे आतां जे आमचे लायटीची बिलां आयल्या ती लोकांचे आमी हांगले तांकां कमी करा म्हणजे कमी करचें ना म्हणटा ते पूण तुमकां म्हयन्यान बील धाडटले म्हणटा ते. अशें खुबदां आमकां सांगून जाल्लें आहा तेंच्यांनी पूण धाडचें ना. जर हे धाडिना जाल्यार फुडल्या फावटी आमी कंज्युमरान खंय तरी कोर्टाचे आमी पायऱ्यो चडटले आनी हांकां कितें ते हें करतले. 1 एप्रिल 2026 ह्या दिसाच्या नवीन टॅरीफ येयल्ले आसा. पर युनिट मातशे ताका रेट्स वाडलेले आसता आनी मार्च एप्रील मे जून गरमेची दीस आसल्या ह्या वर्सा जुनानूय तितलो पावस पडूंक ना सो ती म्हणून गरमीच मातशी चड आसा. ह्याच दिसांनी लोकांचें कन्जम्पशन वाडलेलें आसता. लोकांक तें कळना. AC बी चालू आसता भुरग्यांक इवन दनपारची बी AC चालू आसता कन्जम्पशन चालू आसता. पूण लोकांचें कन्जम्पशन वाडलां आनी रेट्स वाडल्या ताका तेच्या खातीर बील मातशें सुबेज जालें. दुसरो विशय आसा पळय तो जी म्हयन्यान बिलां येता ती 1.5 म्हयन्यान बिलां येता हो विशय काय तुजो? सो ती आमचो प्रयत्न चालू आसा ते दिशेन की बिलां आमी 30 दिसांनी दिवची आनी ह्या फुडें आमी 30 दिसांचीच बिलां घेतली. आतां गेला ते बील 50 दिसांचें गेलां पूण ह्या फुडें ती आमी 30-32 दिसांची बिलां वयतली. सो तेंचो डिमांड कितें आसलो? तेंचो डिमांड कितें आसलो की रेट्स वाडल्या आनी बील एकाच टायमार 2 म्हयन्याचे एकाच टायमार म्हणजे 50 बील एकदांच येयलें सो तांकां मातशें तें चड वयता भरपाक. तेजें आमी सोल्युशन काडलें की फुडलें बील ताका 1 म्हयन्याचें दितलें. हे डिफिकल्टी आहा न्हू हे आमचे गांवचे. आतां आमदारा कडेन सांगलें जाल्यार आमदार एकूच उतार दितलो की सरकार करता न्हू आनी डिपार्टमेंट करता तेन्ना आपूण कांय करूं शकना. हे आमच्या आमदारा कडसून उतार आसतले तेजे वाट्याचे लोकांनी आमदारा कडेन वयचे परस सगळ्यांनी ठरयलें पंचायत सरपंचा कडेन वॉर्ड मेंबरा कडेन मेळोन डेप्युटी सरपंच आहा ताका घेवन आमी आमचे JE कडेन EE कडेन येवन डिपार्टमेंटानूच कितें आहा ते आमचे प्रॉब्लम सॉल्व करपा खातीर फुडाकार घेतलो. आतां येयले तेन्ना कितें सांगलो तुमकां एजीन? आमकां येईन सांगला आश्वासन दिल्लेलें आहा आमी कंप्लेनूय दिल्लेली आहा. आमकां उतार तेणी केला की तुमचे जे बील आहा ते टायमार 1 तारखेक तुमकां टायमार बील पावतले 1 तारखे भायर वयचें ना. जे आतां 17 ते फुडले 1 तारीख मेरेन कितें आहा ते बील टायमार येतले म्हणून सांगला. आमकां येईचेर विश्वास आहा. येईचेर विश्वास दवरून आमी भायर सरलेले आहा. जर ते तर करिना जाल्यार आमी फुडलो मोर्चा काडपाक रेडी आहा आनी फुडें आमी कोर्टाकूय येवपाक रेडी आहा. आतां जे बिलां येयले पळय ते अंदाजे कितलो एमावंट येयलो हो? अंदाज एकले 15,000 8,500 6,000 कोणाक 400,000 17,000 ही बिलां. आतां ही सगळी भरपाक भर म्हणटा तुमकां? आतां ही भरपाक लायले भरपूर लायला. एका 2 म्हयने एका म्हयन्याचे 2,000 येताले एका डायरेक्ट 8,000 येयला. 2,000चे 8,000? हय. लोकांनी फारीक कितें करपाचें लोकांनी भरपाचें कशें तेच कळना. आयज लोकांची ही परिस्थिती येयलेली आहा की लोकांनी कशें जगपाचें ते लोकांक आयज कळना. देवस्थान समिती गांवचो लोक नासतना आनी नांव तक्तो अर्दकुटो आसतना मेणकुरे धुमाशे पंचायतीन गांवचे मसणभुंयचें उक्तावण केलेंच कशें ह्या मुद्द्याक घेवन ग्रामसभा तापली. भुरग्यांनी एकमेकांक मारपाक खुर्च्यो उखल्ल्यो पूण जाणट्यांनी समजूत घातिल्ल्यान वातावरण निवलें. पूण मसणभुंय परत उक्तावण करपाचो ठराव घेवनूच मेणकुरे धुमाशे पंचायतीचे इतिहासात पयलेच खेपे एखाद्या प्रश्नाक घेवन कदेलां एकामेकांचेर उखलपाचो खीण
ग्रामसभेत पळोवपाक मेळ्ळो. बांदलेले रिबन तोडून ग्रामस्थ मसणभुंयेत गेले. हेचोच अर्थ उद्घाटन जालें, पंचायत म्हणटा. जाल्यार देवस्थान आनी लोकांक कळनासतना तुमीच उक्तावण कशें कितें करतात? लोकांचो प्रस्न. शेवटाक मसणभुंयेचें परत लोकार्पण जावचें असो ठराव लोकांनी घेतलो आनी तो पास करूनच लोक शांत जालो. आयज तुमी पळयल्या ग्रामसभा कशी जाली ती. म्हाका दिसता आयज हो आमचो चड इश्यू जालो खंय हेचे वयल्यान, स्मशानभुमीच्या उद्घाटना वयल्यान. तो प्रोसिजर हांवें सांगलो, जे रॉंग जालें तें रॉंग. आनी हांगा आमची ग्रामपंचायत 2 मनीस नांवांय सांगले. हे चलयना, हे बेश्टेक बावले कशे बसलेले आहा. म्हणजे आतां कितें जाता, आमी हांगा येवन प्रपोजल घालता आनी मागीर हे फॉलोअप करता. फॉलोअप जायना म्हणून पळय अशें बोवाळ जाता. हे बरोबर आहा. म्हणून म्हाका दिसता आमची पंचायत अशी फर्स्ट टायम जाली हिस्ट्रीन. कंटिन्यू 5-5 वर्सां आमचे सरपंच जाले. ते 3 लेडीज जाले. तेच्या पयलीं तेन्ना राजेश बी आसलो आनी नरेशूय आसलो. पूण आतां जे इंटरफिरन्स जाता न्हू पॉलिटिकल, ते केन्ना जावंक नासले. म्हाजे अनुभव, हांव आतां इतले ग्रामसभा हें करता आनी इतले हें करता. म्हाका ती काल जी सरपंच देवली 4 म्हयन्यान न्हू, तिणें सगळी कथा सांगली हेंची. ही ताका कॉपरेट करनात. ती कितें करताली, फॉलोअप बरी करताली. कुमुदिनी नायक ती बरी फॉलोअप करताली ऑफिसान वचून बी सगळे फायलींची बी. पूण मागीर तिका हे कॉपरेट करिनाले. कित्याक हांव नकळो. एक्चुली ते आमदाराक सपोर्ट करून तेंच्यांनी पंचायत फॉर्म केल्ली. ओके, हो एक जालो मुद्दो. आनी दुसरो म्हणजे ही 2022 आमची हें जाल्ली ही स्मशानभुमीची चालना दिल्ली आमी. तेन्ना मातसो तो डिस्प्यूट जालो. हांव तो रवी नायक म्हणून आसता, आमी हाडोंक म्हणजे आमी हे सपोर्टाक फावंडेशन बी घातलेलें. मागीर ते कोर्टान मॅटर पडले. ती कोर्टान आमी जिखले. तो प्रोसेस खूब जालो आनी आमी तेचे मागीर आतां ते काम हातीन घेतलें. तेन्ना म्हाका दिसता संजना नायक सरपंच आनी आमचो राजेश पाटणेकर हें आसलो आमचो आमदार, तेंच्या थ्रू जाल्ली ती. आनी ती फायल ऑलरेडी तशीच आसली. आतां हे पंचायतीन ती फायल काडून ही पास करून हाडली आनी आमी ही हें केली. पूण काल उद्घाटनाक हेंचो प्रोसिजर चुकलो. आयज 3 तुमी हें करता, नोटीस लायता आनी फाल्यां 11 तुमी उद्घाटन करता. एक विशय पार्टी लावंक ना. कित्याक तें हांव नकळो की तिची नांव येता बी म्हणून. कितें आमठाणे होच इश्यू जाल्लो. ती जी आहा सरपंच न्हू, तिचें नांव येवंक नासलें थंय, आमठाणे घालूंक नासलें. तेंच्यांनी रातभर लोकांनी बोवाळ करून आमदाराक सांगलें बरें फाल्यां हेचें नांव येयना सरपंचाचें आमच्या, जाल्यार आमी थंय सगळे बहिष्कार घालतले. ही सारकी घटना. ही ते थंय घडलेली घटना सांगता तुमकां. मागीर त्या आमदारान रातोरात मनीस धाडून तेचें नांव घातलें. सेम प्रोसिजर हांगा जाला. नावेली रुमडा मळार दुसरो मिनी सोनसोडो गार्बेज डंप तयार जाला. काँग्रेसीच्या ॲडव्होकेट प्रतिमा कुतिनोन म्हटला. आमदाराच्या घाळपणाची ही निर्मणी अशें प्रतिमाचें म्हणणें. रुमडामळा वयल्या कोयराक घेवन काँग्रेसीच्या प्रतिमा कुतिनोन थळाव्या आमदाराक वडीर काडलो. आमदार म्हणटा भायले लोक कोयर हाडून बडयतात. तशें जाल्यार आमदार वाठार नितळ कित्याक करिना? सादो कोयर काडपाक जमना. नावेलीची उदरगत कशी कितें करतलो? येवपी वेंचणुकेंत जाप मेळटली. प्रतिमान राजकीय संदेश दिला. हेजे कचरो आपयले कोण भायले उडयता म्हणून आपले रुमडामळाचे लोक न्ही म्हणटा. तूं ताजेर कितें म्हणटा? स्टॉप द ब्लेम गेम. उल्हास तुयेकर बाप आमचो जो आमदार आसा नावेलीचो BJPचो, ताका सांगूंक सोदता स्टॉप द ब्लेम गेम. डोंट ट्राय टू पुट द बाग ऑन अदर्स. तूं पयर कितें सांगला म्हणटा पळय, आतांच रिपोर्टरान म्हाका सांगला तुवें स्टेटमेंट केलें की हांगा जो रस्त्यार सगळे हिप्स ऑफ गार्बेज भरिल्ले आसा पळय हावजींग बोर्डार रुमडामोडान नावेली कॉन्स्टिट्युन्सीन, तुवें सांगला खंय समवेअर यू हॅव मेड अ स्टेटमेंट दॅट 50% गार्बेज आमी काडटात आनी उरलेलो भायलो लोक येवन उडयता म्हणून. टॉक सेन्स मॅन. डोंट बी सो सेन्सलेस. वॉट यू आर टॉकिंग? भायलो लोक म्हणल्यार खंयचो भायलो लोक रे? 8 वॉर्ड्स आसा रुमदामोडात. This is comprising of 8 wards, Rumdamod. Don't tell me that people from Naveli are coming and throwing the garbage here. People from Benavli are coming and throwing. Oh, Veli are throwing. These are the same people who are throwing because they are complaining that garbage is not been collected at the right time and on daily basis or in the corrective measures घेना म्हणून वयल्या वयर करता म्हणून. So stop the blame game. You are the MLA. प्लीज टेक सम रिस्पॉन्सिबिलिटी. तू उल्हासाक सांगता सोदता BJPच्या MLA नावेली MLA सांगता टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी, क्लीन दीस अँड ट्राय टू पुट बोर्ड्स हियर. हांगा नाल्यार तुका जायना न्ही जाल्यार डे टू डे तूं गार्बेज करता पळय तांकां होल्ड देम रिस्पॉन्सिबल. तांकां विचार, तांकां हाड 2 दीस इन्स्पेक्शन कर मरे. तुजें हें मरे कॉन्स्टिट्युन्सी 5 मिनटाचे फरकार तूं रावता मरे. पळय ही जाणटेली बायल वता, हिका सोंपता आतां. हिका सोंपता एक तिनसानूच खाल्या पुरो जाली. ती डेंगू भितर पडली, जाली मलेरिया भितर पडली. सो डोंट टॉक सेन्सलेस, टॉक सेन्स. इट इज युअर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू सी दॅट दिस इज क्लीन्ड ऑन डेली बेसीस.
आनी म्हाका दिसना हें तूं म्हणटा आसतलो केन्ना क्लीन केलें म्हाका खबर ना कित्याक कितली घाण पडल्या ती पळय. हे पळयात उल्हास तुयेकर म्हणटा पळय आमचो बीजेपीचो आमदार जो आसा नावेली कॉन्स्टिट्युन्सीचो ताज्या हे पळय हांव वाड्यार आसा. हे पळय हांव आसा दावोली ताजे वॉर्ड आनी थंय एक 50 मिटराचेर ताचेर घर 50 मिटराचेर घर आनी उल्हासाचें पळय घरा मुखार पळयात इतली गार्बेज. डोंट यू थिंक इट इज अ शेम फॉर द नावेली MLA? इज दीस एक्सपेक्टेड फ्रॉम अन MLA? तुज्या घरा मुखार मरे 50 मिटराचेर तुका सफाई करपाक जायना जाल्यार तूं आनी डेव्हलपमेंट कितें करतलो नावेली? हे पळय वॉट्स द गार्बेज तुवें आमकां दिल्लो आसा उल्हास तुयेकर. And this garbage is a gift for us, no Navelikas. We understand you have come by fluke, but remember one thing: the same garbage you will get in forms of votes by in coming election. पिकलेलो आंबो गळोन पडप क्रांती न्हू, गुणो मारून उडोवपा सारकें क्रांतिकारी काम. सावर्डे मतदारसंघ पिकला. सहजतायेन कोणाच्या हातात पडपाक दिवचे नात. गुणो मारून हातासपाक आमी सावर्ड्या येयल्यात. जंय गांव थंय हांव मोहिमेचो विजय सरदेसायान वेगळ्या भाशेंत हेतू सांगलो. हांगा म्हाका दिसता की हो मतदारसंघ पिकला. आंबो जेन्ना पिकता पळय तो आपशीच पडलो जाल्यार ती क्रांती म्हणटा. फातर मारून उडयलो जर जाल्यार ती क्रांती जाता. ती फातर मारून उडोवपाक आमी आयिल्ल्या ओके आपशी पिकून पडलो न्ही आनी तो आमचो म्हणून तशें आयते बिळान दाखोवपा जावपाचें आमचें मनान ना. आमी हो आंबो फातर मारून उडोवपाचें तें करपाक आमची गाडी जी आहा त्या आमचे गाडयेचें DNA मशीन जे आहा तें हायड्रोकार्बन म्हणल्यार पेट्रोलियम प्रोडक्टा खातीर आसता, आल्कोला खातीर नासता. आल्कोलाक आमी मारून टायट जाता तें आल्कोल गाडयो टायट जावपाच्यो आहा. हांची जी तकली चल्ल्या ती गोवा फॉरवर्डान जंय गांव थंय हांव मोहिमेक सावड्डेच्यान सुरवात केल्या. विजय म्हणटा ह्या मतदारसंघात उदकाचें प्रदूषण, चिकन मिला विरोधात चल्लेलें आंदोलन, शेतकारांचे कुपत पडलेले कितलेशेच विशय आसात. हांगा जमिनी सवाय, ह्या जमिनींचेर सरकाराचो दोळो आसा. पूण ह्या मतदारसंघातल्या गांवांचे गांवपण राखून दवरपाक जाय. ते करपाक सगळ्यात आदी आपणे सावड्डे मतदारसंघाची निवड केल्या. जंय गांव थंय हांव म्हणून एक असो पार्टीचो प्रोग्राम सुरवात केला. म्हाका दिसता आनी आमच्या पक्षाक दिसता की गांव हो खरो सावर्डे मतदारसंघान खरो गांव दिश्टी पडटा. जो गांव गिरेस्त आसता, मायनी आहा म्हणून पूण लोक गरीब आसता. जंय जे गांवांत प्रदुशणाचे प्रकल्प येतात आनी कोण कांय करना. गांव जर राखतले जाल्यार सावड्डेच्यान सुरवात करप हें उचीत अशें आमकां दिसता. आनी ताजे खातीर आमी हो आमचो पार्टीचो प्रोग्राम ह्या मतदारसंघांतल्यान सुरवात केला. पयलीं आमी महादेवाच्या देवळान गेले, थंयच्यान तो पार्सेकराचो जो रेंडरींग प्लांट आहा थंय आमी भितर वचून पळयले. आनी सगळ्यांक दिसता तें अशें की गांव मातसो सुशेगाद आहा, जमनी सवाय आहा आनी कितेंय चलता पचता. म्हळ्यार हॉचपॉच कितेंय केलें जाल्यार तें हें सरकार परमीट करता, हें उघड जाता. आनी ताजे खातीर गांव राखप वो हांगाच्यान सुरवात करप, सावड्डेच्यान सुरवात करप, सावड्डे मतदारसंघांतल्यान सुरवात करप हें आमकां सारकें दिसता. तें आमी केल्लें आहा. आतां कुशावतीचे 5 मतदारसंघ एसेंब्लीच्या अधिवेशनाचे पयलीं हांव कंप्लीट करतलो. फाल्यां काणकोण वता, केप्यां वता, अशें करून कंप्लीट करचें. आनीक चड काम हांगा आसा तें आयकप लोकां कडच्यान, उलोवचे परस लोकांचे इश्यूज आयकून घेवन कॉन्स्टिट्युएन्सी सेंट्रीक मॅनिफेस्टो तयार करप, एजेंडा तयार करप. आनी हो गोंयचे खातीर एजेंडा आमचो आसतलो 2027 खातीर. हो आमचो संकल्प आसा. ह्या दौऱ्या निमतान खंयचे विशय रडाराचेर आसतले तेवूय विजयान सांगलें. प्रदुशीत उदकाचो विशय, चिकन मिलाचो इशू, बेकारी, खालावल्ली समाज जीण अशे साबार विशय सावड्ड्याक सतायतात ते हाताळटले, विजयान सांगलें. हांवें तुका सांगला तो पयलो इशू म्हणल्यार तो प्रदूशण. जे ग्रावंड वॉटर पोल्युशन जाता बिकॉज ऑफ अ रेंडरींग प्लांट
आतां चिकन मिल म्हणटा ती चिकन जंय जाता थंय चिकन मिल येवप हें साहजीक आसता. पूण हांगा चिकन जायना. हांगा चिकन भायले हाडून कापतात. वो सगळे गोंयचे बेस्ट हाडून जर थंय प्लांट केलो जाल्यार ताका ETP आसपाक जाय. तो ETP आमी पळयला तो तसो ETP सो दिसता. मेकशिफ्ट ETP सो दिसता. म्हळ्यार हडेन तडेन. बेजिकली सांगूंक सोदता की हांव हॉचपॉच एक प्रकल्प कसलोय येतलो तर ताका सिरियसनेस आसपाक जाय. एटलीस्ट ताका रोड एक्सेस आसपाक जाय. हांगा कांय ना गांव सुशेगाद आहा म्हणून तें पचयलां. भाऊसाहेब बांदोडकरान सुरू केल्लो संजीवनी साखर कारखानो आणि ऊसाची लागवड जिती दवरपाचो यत्न आमी आमच्या कार्यकाळात केलो. भाजपा सरकारान थंयचे जमिनींचेर दोळो दवरून कारखानो मारून उडयलो. आतां लोकांच्या गाडयांनी इथेनॉल घालून गाडयो टायट करपाचे सरकाराचे प्रयत्न चल्ल्यात. विजयान कोपरखळी मारली. आमी भाऊसाहेब बांदोडकरान सुरवात केल्लो ऊस जितो दवरून कारखानोय जितो दवरप आनी ऊस लागवड जिती दवरपा खातीर जें कितें करूंक जाय आशिल्लें ती सुरवात आमी केली. ह्या सरकारान ऊस लागवड मारपाक तो बंद करपाक इन्सेंटीव दवरला आनी संजीवनीचे जमनीचे दोळो दवरून संजीवनीचो जमनीचो लँड स्कॅम करपा खातीर सरकारान हें पावलां मारली. आतां हें सगळें जावन जमनी बिमनी खावन आतां मुख्यमंत्री कितें म्हणटा की आतां कारखानो परतो स्टार्ट करता. कितें करपाक गडकरीचें पेट्रोल घालपाक E20 एथनॉल जातून तुजी गाडी त्या भशेन चल्ल्या. इथनॉल घालून इथनॉल करपाक पयलीं म्हारग. आतां इथनॉल घालून आमच्यो गाडयो काबार करपाक सरकार फुडें सरता आनी संजीवनीची जमीन बिमीन सगळी वाटोळे करून आतां ती सुरवात कर. सावर्ड्या युवा विकास मंडळान वैजकीय शिबीर घडोवन हाडलें. शिबिराचें उक्तावण इंपेरियल हॉस्पिटलाचो नामनेचो हृदयरोग तज्ञ डॉक्टर मिलिंद देसाय हस्तुकी जालें. ह्या उक्तावणाक आदलो भौशीक बांदकाम मंत्री दीपक पावसकार, विलास देसाय आनी हेर मानेस्त हजर आसले. सावर्डे विकासाच्या बाबतींत बरेंच फाटीं उरलां. आतां सगळ्यांनी एकठांय येत ह्या मतदारसंघाचो कायापालट करपाचो वेळ येयला. डॉक्टर मिलिंद देसायान उलो मारलो. दे वर व्हेरी गुड फ्रेंड्स. सो तांणी जेन्ना म्हाका अप्रोच केलो की मोले गांवांत कॅम्प करया, हांवें म्हाका दिसता रोखडेंच हय म्हणलें. कित्याक तांकां ना म्हणपाची हेंच ना, ऑप्शनच ना म्हजे कडेन. आय कॅन नॉट से नो टू देम एंड ऑल देयर फॅमिली. आनी खास करून तुमी सगळे मोले गांवचे लोक हांगा आयिल्ले आसा तांकां एक थोड्या वेळान हांव सांगता कॅम्प हो कसो आसतलो तें. सो पयलीं म्हळ्यार दीपक बाई बद्दल 2 उतरां उलयता. ते पॉलिटिशियन जावन पूण म्हाका दिसता पयलीं ते सगळ्यांचे मित्र. कित्याक जो कोण मेळटा म्हाका सांगता की दीपक सामको उदार मनाचो मनीस आनी डावन टू अर्थ. हें हांवें आतांच म्हाजेर म्हणून म्हणना, इतले म्हणजे फ्रेंड्स आसात. कित्याक हांव तांकां ल्हानपणाच्यान वळखता की इतले व्हडले पदाचेर आसून पासून ते ऑलवेज अप्रोचेबल आसात. तो तांचो खरोच एक गूण आसा. कित्याक जितली आमकां प्रसिद्धी संपत्ती मेळटा, सत्ता मेळटा, तशें थोडे एरोगन्स येता, एटिट्यूड येता. सो तांचे भितर तो ना. सो तांकां खरेंच अभिनंदन ताचे बद्दल. सेकेंड आनी तुमी पळयत जायत हांवें म्हाका दिसता 500 न्ही 1000चे वयर कॅम्प केल्या. पूण हे कॅम्पाक तांणी सगळ्या स्टाफाक बुके आनी मोमेंटो दिला. खरेंच हांव तांचें अभिनंदन. कित्याक हो कॅम्प हांवें एकट्यान घडोवन हाडूना. हॉस्पिटल म्हजें, स्टाफ म्हजें. पूण सकाळीं फुडें 7:00 6:00 उठून हांगा 7:00 7:30 येवप, इतले सगळे स्टाफ तांकां चड क्रेडीट वता. तो तुटिल्लो. सो आमचो मतदारसंघ मातसो हांव मागास म्हणना, बॅकवर्ड म्हणना, आय डोंट लायक दॅट वर्ड. पूण आजून खुबशे शिक्षण आनी आरोग्य ह्या क्षेत्रांत खूब कितें तरी करपाचेशें आसा. आनी तें करपाक हांव फक्त डॉक्टर जावन म्हज्यान कांय जावचें ना. म्हाका जे म्हाजेर बशिल्ले सगळे आमचे समाजसेवक आनी पॉलिटिशियन सगळे दिग्गज आसात आपल्या आपल्या फिल्डांत. आनी दीपक बाई, तुमी जर म्हाका कितें हेल्थ आनी एड्युकेशन हे 2 म्हजे फिल्ड, तुमकां कितेंय जाय हांव सदांच आसतलो. आनी विलास म्हजो बरो मित्र ताणें म्हणलें तशें पॉलिटिक्स आसपाक जाय इम्पॉर्टंट. वी आर ऑल इन टू पॉलिटिक्स, दॅट इज अ सेपरेट इश्यू. पूण एंड ऑफ द डे वी बिलोंग टू दीस विलेज, वी बिलोंग टू गोवा एंड वी बिलोंग टू इंडिया. ते मागीर पॉलिटिक्स करून झगडून कांयच फायदो ना. ताका पिशपण म्हणटा. तुमी जर भायर गेले न्ही, आमी म्हाका दिसता गोंयांत चडशे
जावं इंडियन पॉलिटिक्सा लागून आमी खूब वायटपण घेतात, खूब झगडटात. दॅट इज टू बी कंडेम. पॉलिटिक्साचे एक लेवल आसता, एकदां तें इलेक्शन जावन हें जालें मागीर लोकांनी विसरपाक जाय, तें घेवन बसपाक जायना, कित्याक तें घेवन बसल्यार मागीर डेव्हलपमेंट कांय जायना. एक एग्जांपल तुमी हेल्थ सेंटराचें दिलें तशें जातलें. सो तशें जावं. धारबांदोडा तालुक्यात भलायकी केंद्र आसचें म्हणून 2018 सरकारा रावन भव्य इमारत बांदली. कुणे सारकिल्ल्या गांवां खातीर हें हॉस्पिटल लागीं पडचें हो हेत, पण अजूनय हें केंद्र लोकांचे सेवेत रुजू जालें ना म्हण आदलो PWD मिनिस्टर दीपक पावसकारान खंत उक्तायली. खरेंच व्यासपीठाचेर म्हाजे राजकारणाक फाटबळ दिवपी आमी सगळे एकट्या येवन हे समाजाचें कार्य जें आसा तें फुडें व्हरपाक आमी फुडाकार घेतला. आरोग्य सेवा ही लोकां कडेन पावपा खातीर हो कार्यक्रम आसा आनी फुडल्या वाटचालीक आमचे जाय तशे कार्यक्रम आरोग्या खातीर, एज्युकेशना खातीर, एग्रीकल्चरा खातीर आमी सदांच वावुरतले. आमी आज पळयता काही कार्यक्रम घेतले, काही मुद्दे फुडें हाडचेच पडटा. आरोग्या खातीर 2018 आमी गव्हर्नमेंटा मार्फत हॉस्पिटल उबारले, हॉस्पिटलाची इमारत उबारली. हे जें हॉस्पिटल आसा फुडें तें हे पयलीं गुलाल मेडिकल डिस्पेन्सरी आरोग्य आसलें आनी हेजो दर्जो वाडोवन आमी प्रायमरी हेल्थ सेंटर हें भव्य हाडचें. आनी कित्याक धारबांदोडा तालुक्याक आमकां पिळ्या वचचें पडटा, त्या खातीर कुळ्या ट्युरिजम वेवसाय, रेल्वे स्टेशन, नॅशनल हायवे हे सगळे लक्षांत घेवन, लोकांचे डिस्टन्स लक्षांत घेवन आमी ते सगळ्यो सुविधा मेळपा खातीर प्रायमरी हेल्थ सेंटर उबें केलें. 90% काम 2022 कंप्लीट जाल्लें, पूण आयज 2022 ते 2026 4 वर्सां जालीं हें हॉस्पिटल लोकां खातीर उपलब्ध ना. हांगा राजकारण चड चलता, लोकांक सेवा कमी दिता. हें हॉस्पिटल उपलब्ध ना. आज आमी पळयता परतून त्या हॉस्पिटलाचे 3,70 लाख रुपया टेंडर काडून परतून थंय कामां चालू जाल्या. हांव सरकारा कडेन मागता बेगींतल्या बेगीन ही सुविधा हॉस्पिटलाची. हेल्थ हे सामकें गरजेचें आनी हेल्थ चेकअप जावप हें खूब इम्पॉर्टंट. कारण पयलीं जर दुयेंस कळ्ळें जाल्यार तेजेर योग्य वेळी उपाय जाता. आनी तेजो हे घेवन आयज दीपक पावसकारान आमचे दोतोर मिलींद म्हणजे सहकार्यान जे इको आनी बाकीचे सगळे टेस्ट करता, तितून जर आमकां फुडें कितें त्रास आसा जाल्यार ते कळटले, म्हणजे योग्य वेळी उपाय जालो जाल्यार आमकां बरें लायफ मेळटा. आयज मतदारसंघात आमी उलयता आसतना म्हणटले की ह्या स्टेजीर बालाजी आसा, दीपक पावसकार आसा, विलास आसा, पूण म्हाजें एक ध्येय आसा. हांव सांगता आमी सगळे सावड्डे मतदारसंघाच्या लोकांचें बरें करपा लागून आमी पार्टी हें सोडून बरें करपाक कोण फुडें सरता ते गणांनी आसा. आतां जर मेडिकल कॅम्पाचो फायदो आमच्या लोकांक जाता जाल्यार तो कित्याक घेवचो न्ही. आनी दीपक बाबान बरी गजाल सांगली की फुडें जर तांकां मेडिसीन सुद्दां लागत जाल्यार आपूण कंटिन्यू करतलो. एक बरी गजाल. आमी सगळे आयज तुमच्या सगळ्या फुडें सांगता की आमी एक बरो मतदारसंघ घडोवपाक सगळे एकजुटीन वावरतले आनी फुडें बरी वाटचाल करतले. श्रावण म्हयनो हो भक्ती, श्रद्धा आनी आध्यात्म्यान भरलेलो पवित्र काळ. श्रावण म्हयन्याच्या आयतारा फर्मागुडी देव कटमगळाच्या दर्शनाक भक्तांची गर्दी केली. देवाक अर्पण केल्ल्यो पारंपारीक गोडशें प्रसाद आकर्षण जावन रावले. श्रावणात दर बुधवार आणि आयतारा देव कटमगाळच्या दर्शनाक भाविक येतात. पयलीं ह्या पवित्र स्थळार पावपाक भक्तगणांक जायते अडचणींक तोंड दिवचें पडटालें, पूण आतां भक्तांक सोय जाल्या. देखून देवळाच्या वाठारात दर्शनाक येवप आतां सोयीचें जालां. आज श्रावणाचो दुसरो आयतार आनी तातूंतल्यान आज कोणाचो आनी कशें कितें वांटून घेता. हो श्रावणांतलो दुसरो आयतार म्हणटा तो आमचो हांव नितेश मुळवी कुटुंब ह्या मार्फत तुमकां सांगपाक सोदता. श्रावणांतलो दुसरो आयतार म्हणटा तो मुळवी कुटुंबी साजरो करता श्रावणांतलो. आनी ह्या आयताराचें वैशिश्ट्य म्हणजे सगळे अख्ख्या गोंयभरचे लोक ह्या आयताराक प्रामुख्यान उपस्थित आसता. बाकीचे इतर आयताराकूय बी आसता, तशें नासता अशें न्ही, पूण मॅक्झिमम लोक म्हणटा ते चड हें जाता ते ह्या आयताराक जाता. मुख्य पयलीं पासून खूब वर्सां जालीं ह्या आयताराचें वैशिश्ट्य म्हणजे आमी हे गोडशे मुळवी कुटुंबिया मार्फत घालता. कटमगाळ दादाचो महिमा आणि भावार्थ भाविकांनी सांगलो.
ह्या वाठारात IIT प्रकल्प येयलो जाल्यार नागेशी ते गावणे मेरेन सगळ्यो तळयो, बांयो आनी झरींचेर परिणाम जातलो. हो पवित्र जागो अपवित्र करूं नाकात, विनोद चिमुलकरान मागले. आज खुबश्या लोकांच्यो इच्छा पूर्ण जाल्ल्यो आसा आनी ते लोक हांगासर ताच्या पांया कडेन म्हणजे दादाच्या पांया कडेन कामां हाडून दवरता. इवन म्हज्यो सुद्दां इच्छा आशिल्ल्यो हांवें घाल्ले आसा. म्हणजे 2-3 इच्छा पूर्ण म्हणजे चलये बद्दल लग्न जावचें, ताका बरें शिक्षण मेळचें, बरें आरोग्य मेळचें म्हणून आनी म्हजें हांव खंय काम करता तें वेवस्थीत राखण करची म्हणून आनी म्हजी बरी प्रगती ताणें दादाच्या पांया कडेन जाल्या की हांव हांगा आसतना हांव हांगा शिकिल्लो ताच्या पांया कडेन. हांगासरूच ताणें आमकां टिचर केलो, हांगासरूच शिकयलो, बरें प्रमोशनूय मेळ्ळें. मागीर आमकां दिवंगत नरभाई पर्रीकर हाच्या आशिर्वादान हांव इंजिनियरींग कॉलेजीन पावलो, DTईन पावलो. म्हणजे हो जो म्हजो प्रोग्रेस जात गेला पळय तो दादाच्या आशिर्वादान. आनी इतलेंच न्हय की थंयच्यान आज खंय म्हाजे कांय पॉलिटिकल सुद्दां म्हजे कॉन्टेक्ट आसात. थोडे म्हाका सांगता तूं यो म्हणून हांव वचपाक तयार ना, कित्याक म्हजें बापायन म्हाका सरळ सांगिल्लें 3 गोश्टी. एक सदांच सत्य उलोवप, दुसरें म्हणल्यार ज्याचेर अन्याय जाता त्याच्या विरुद्ध आवाज काडप आनी करप्शनाच्या अगेन्स्ट आवाज काडप. आनी हे आमच्या जेन्ना डिपार्टमेंटान आमचें काम करतालो त्या डिपार्टमेंटान करप्शन भरपूर चलतालें ह्याच स्कील डेव्हलपमेंट एंटरप्रेन्योरशीप. तेन्ना हांव तें नांव घेवंक सोदिना त्या डायरेक्टराचें, पूण अशें ताणें कांय गोश्टी केल्ल्यो. तेन्ना हांगासर येवन आमचें जें एसोसिएशन आशिल्लें गोवा गव्हर्मेंट IIT एम्प्लॉय एसोसिएशन भरपूर चलतालो हॅरेसमेंट हिंदूंक स्पेशली अशें. तेन्ना आमी दादा पांया कडेन सांगणें घाल्लें आनी पुढाकार हांवेनूच घेतिल्लो. तो दादाच्या आशिर्वादान ताणें आमकां यश दिलें. आनी ऑनरेबल आमचो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे जेन्ना मिनिस्टर आशिल्लो ताणें त्या डायरेक्टराक वेवस्थीत वाट दाखयली. तर ही ताणें दाखोवप म्हणल्यार दादानूच आमकां वाट दिली. दादानूच ऑनरेबल मिनिस्टर राण्याच्या तकलेन वचून वेवस्थीत आज IITक आमकां फायदोय मेळ्ळो. सगळें वेवस्थीत चलता, सगळे स्टाफ खुशी आसा, प्रिंसिपल खुशी आसा, सगळें वेवस्थीत आसा. इतलो फेथ आशिल्लो तुका? इतलो फेथ आशिल्लो? इतलो म्हजेर फेथ आशिल्लो. आनी आयज हे डिपार्टमेंट स्कील डेव्हलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशीप आज आमचे ऑनरेबल गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन आसा. पर्यावरणाचेर ताजो खूबच इफेक्ट जातलो. अख्ख्या हे नागेशीच्यान अप टू गावण्या मेरेन ह्यो सगळ्यो हांगासर तळयो आसा, झरे आसा, बांयो आसा, ताजेर परिणाम जातलो अशें सगळ्या लोकांक गांवच्या लोकांक दिसता. आनी खुद्द म्हाकाय बी दिसता तशें पर्यावरणाचो सामको वास जातलो अशें दिसता. लोकांची रेलचेली वाडटली. हो इतको पवित्र प्लेस हांगासर पयलीं कोणूच म्हणटा तो सहजा लागीं रावनाशिल्ले आनी येयनाशिल्ले. आमची जी कितें कामां आशिल्लीं कटमगांवच्या हाज्या मार्फत जी कामां जातालीं ती आमच्या सकयल पूर्वाचार्य देवस्थान किंवा नागेशाक रवनाथ महालक्ष्मीक प्रसाद पाकळी घेवन थंयसरल्यान जें कितें ठरोवन ते हांगासर ते मेरेन पावयताले. त्या भायर हांगासर ही गाळ म्हणटा ती एका कुटुंबाची गाळ ही. ताका लागून हे कटमगाळ दादा ह्या स्थानाक नांव पडलें. कटमगाळ देवसाराक हे कटमगाळ दादा अशें म्हणून आमी उच्चारपाक लागले. आनी हो इतको पवित्र प्लेस हांगा कोणूच पयलीं येनाशिल्लो. पूण लोकांची वाड जाल्ल्या कारणान आनी लोकांची भावना दृढ जाल्ल्या कारणान लोक हांगासर डायरेक्ट हांगासर येवपाक लागलो. आनी ताची लोकांक आमकां जर सेवा दिवपाकूच जाय ताका लागून आमी हांगासर येवन खुद्द स्वता सेवा दिवपाक लागले. नाजाल्यार मुख्य सेवा आमी दिवपाची ती म्हणटा ती पूर्वाचाराच्या स्थानार रावन कटमगांवच्या आजाक थंयसर आमी मानून आमी जे कितें तांकां अमृताची फळां किंवा बाकीचे जे कितें पयलीं पूर्वापार पयलीं जे कितें खेत्रां भितर चलतालीं ती थंयचे थंयच आमी खेत्रां पावोवन करून लोकांची सगळ्यांची कामां जातालीं. कामां पयलीं पासूनच जातालीं. फक्त आतां लोकांची रश एकाच जाग्यार हांगासर जाल्ल्या कारणान हांगा हो पवित्र प्लेस आसा पळय तो असोच उरचो. लोकांक प्रत्येक मनशाक हांगासर जितके म्हणून श्रद्धाळू येता तांकां हो लोकांक असो परिसर पळोवन एक पॉझिटीव एनर्जी जी प्राप्त जाता. तांच्यांनी खुद्द ह्या लोक श्रद्धाळू आसा तांच्यांनी आमचे कडेन तशें उलोवन दाखयल्लें आसा. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात
9637969244 ह्या नंबराचेर तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.